नमस्कार. तुम्ही जाणा आसतले 20 तारखेक आमचे झेडपीचे इलेक्शन आनी खोर्ले मतदारसंघातल्यान सिद्धेश श्रीपाद नायक हो जावन आसा तुमचो कॅन्डिडेट. सिद्धेशान गेली 5 वर्सां कुमारजुन खूब डेव्हलपमेंट केल्लो आसा. माझे नाव जयंती कुमार जोईकर. हांव कुमारजुआ कॉन्स्टिट्युएंटले 24+सून आसा. हांवें खूब पळयलां की सिद्धेश सर खूब कामां करता, पयलींच्यान करीत आसा. गेलीं 15 वर्सां जालीं आमी पळयता की तेजो भाऊ श्रीपाद नायकूय काम करता बरे रितीन आनी सिद्धेश सरूय बऱ्या रितीन काम करता. ते जशे ग्रावंडाची शेड जावं, ते सोलर लायटी आसूं, रस्ते आसूं किंवा आनी कसल्यो खूब कडेन शेडी केल्ल्यो आसा. सो हांव सगळे कुमारजुंव लोकां कडेन मागता की 20 तारखेक सगळ्यांनी भायर येवन कमळाचेर शिक्को मारून सिद्धेशाक विजय करचो. आणि म्हाका विश्वास आसा की सिद्धेश सर बऱ्या रितीन 80% तरी वोटींग काडटलो म्हणून आनी ह्या झेडपी इलेक्शनाक परत बीजेपी सरकार विन जातलो म्हणून. लोकांनी इतकेच विचार करपाचो की आडेक कडेक खंयच मतां मारिनासतना फक्त बीजेपी सरकाराकूच मत मारपाचें.